अजीब बाब काल तुमी तो गार्बेजाचो इश्यू काडलो सो तेजेर आतां तुमकां मिनिस्टरान कितें एश्युरन्स दिला आनी फुडें कितें जालां तेजेर बाबा तो आपले प्रयत्न नवे नवे कितें तरी काडीत आसता आमचो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट येवचो ना बायगेणी हे हांव तुका प्रॉमिस करता तेजेर हें येयला कोर्टान कितें ऑर्डर कितें येयला म्हणून अशें म्हणून चर्चा हांव नको फॉर खंयच्याय एग्जांपल कोर्टान कितें ऑर्डर येयल्यार म्हाका खबर ना पण थंय गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट येवचो ओके दुसरी खबर आनी एक तें होल्लेचो गार्बेजाचो इश्यू काडलो कितें एक्झॅक्टली हें तू थंयच रावता हय, हांव रावता. गाणी मारता तेच. सगळे हे खोल्लेचे सगळे सरपंच डेप्युटी सरपंच पंच मेंबर जे आहा बाकीचे जे त्या रोलिंग हितून आहा ते कशें करप्शन करता ते कळना कोणाच्या घरान कितलो वास पडला तर आमकां दिसाक 25-30 कॉल येता तू थंयसरूच ना रावता हांव थिंगा रावता पूण ते सरपंच पंच ते म्हाजे न्हू कोणाचे आहा ते आमकां खबर ना न्हू ते कोणाच्या सायडीच्यान रावता कितें आसता पळय ते काडप आनी दुसऱ्यांक मागीर आपूण स्वताक तें काम म्हणजे हें करप आनी आपले प्रायवेट प्रॉपर्टीन खंय तरी घालप आनी रातच्या मागीर उदकान सोडप हें सारकें ते सगळें काडटा मागीर आयज काडटा पूण फायनली एका टायमार तुझे कॉन्स्टिट्युएन्सी पुरतो एक गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट असो कितें तयार करपाची आमी प्रत्येक idea आसा पंचायतीक पंचायतीची MRF शेड घातलेली आहा बाकीचे थोडे पंचायतीन कितें ना तेंच्यांनी एप्रुवल आमचे पूण ते कडेन MRF शेड आसा ती फक्त सेग्रिगेशन करता आनी ती गार्बेज प्लांटाक धाडटा न्हू आमी. सो तुमी ती फारीक करता न्हू. कॉन्स्टिट्युएन्सी तुमचो असो प्लांट कितें घालपाचो आमी प्रयत्न प्रत्येक आसा? पंचायतीक तो आमी प्रोविजन दवरलेलो आसा आनी ह्यान फुडें आमी तो इम्प्लिमेंट ना करतले पूण पंचायत कित्याक आयकना तर कोणाची खंयची तुवें पळय म्हणल्यार पळय प्रत्येक पंचायतीक दवरला अरे हें तशें काम गार्बेज कलेक्शन करपाचें पंचायत Correct. हो पब्लिकाचो पयसो आसता हय. कळ्ळें न्हू लोकांचो पयसो आसता तो मेळटा थंय खंय यूज करप आनी तो हाडून बाबा सालिगांव थंय हाडून दवरता घालता तो सेपरेट करून ते तशें करना हेंकां कितें आहा तें चोरूंक जाय म्हणटा आनी डायरेक्ट पूण पयलीं पंचायत करताली ओ आदो पंचायतीन अशेंच चल्लां तें ना पयलीं पंचायत सारकी डे बाय डे फाटल्याच्यान ते कॉन्ट्रॅक्टराक कोणाक काडला तेज्या उपरांतच्यान जून पर्यंत काडला तेका तेज्या उपरांतसून ते आपूण पंचायत ह्या सायडीच्यान आनी ते सायडीच्यानूय आसता न्हू म्हणून ना, ना, एक फावट तुमची आसता दुसरी आसता म्हणून